काल एक भयानक सोपण हांवें देखलें. टायम ट्रॅव्हलिंग करून हांव 150 वर्सां मुखार पावलो. आनी कितें पळोवचें आज म्हळ्यार 150 वर्सां फाटीं आज आमी चिंतच्या बरी ना तितली अभिवृद्धी म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें देखली. हर एका क्षेत्रांत विज्ञान क्षेत्र, वैद्यकीय क्षेत्र, मनोरंजन क्षेत्र आमी चिंतूंक सादना तितली अभिवृद्धी म्हज्या दोळ्या फुडें हांवें देखली. कितें जाय तें खावंक मेळटा, खंय जाय तें भोवंक मेळटा, कितें जाय तें करूंक मेळटा, कितें जाय तें पळोवंक मेळटा. मनशाक संवसारीक रितीन कितेंय उणेंपण ना तसली परिस्थिती हांवें थंयसर देखली. आनी ताच्या की एक भयानक गजाल हांवें देखली कितें म्हळ्यार सुरवेर आयकतना म्हाकाय भोगलें ही संतोशाची गजाल म्हूण. तें आसलें मनशान एक वखद सोदून काडिल्लें. म्हणजे तें वखद घेतल्यार उपरांत मनशाक मरणच ना. आनी विदेशांत तें वखद आयिल्लें, उपरांत भारताक आयलें आनी निमाणें ताचें मोल देंवतना आमच्या मंगळुराकी तें वखद पावता. आनी हांव देखतां लायनीर आसात जायते जण तें वखद घेवनशाक. आनी लायनीर आसल्या पैकी थोड्यांची म्हाका वळख आसा. तेच व्यक्ती सर्गाचीं स्वप्नां देखिल्ले आनी कुडीचें पुनर्जीवनपण आसा म्हूण पातयेल्ले. आतां म्हाका एक दुबाव जालो. आतां हें वखद खावन गेल्यार हें मरनात, म्हळ्यार रांदचे कुडी मरनात, तर परत आनी कुडीचें जिवनपण जावचें कशें? आसूं दी, ही धार्मीक गजाल तूं मदें सज्जिगे बाजील नाका. पूण भयानक गजाल कितें हांवें देखली गी म्हळ्यार सकाळीं वखद घेतलां आनी मरण ना. अशें म्हणटना मनीस दुसऱ्या ग्रहांक वचूंक तयारी करता, आधुनीक सवलत्यो दुसऱ्यो करून घेता. तरीकी कितें एका विशयांत अभिवृद्धी जायची आसली ती मात्र जावना आनी तें मनशाक तेन्ना समजता. आनी तें आशिल्लें मनशापणाची अभिवृद्धी. आतां म्हळ्यार 150 वर्सां फाटीं कितले अनाचार अन्याय ह्या समाजांत चलता, हर एका मनशा थंय कितलें कुसडेपण आसा ताच्या की सडीत वांट्यान थंयसर आशिल्लें. अभिवृद्धी कितली जाल्यार ह्या मनशापणांत अभिवृद्धी नातिल्ली. आनी ह्या मनशांक 100 वर्सां जाल्यार हे मरना, 150 जालीं, 200 जालीं, 300 जालीं, हे मरनात, कोणी मरनात, मरना म्हणलींच नात. आनी ह्या वाटेन मुखार सरतना त्या मनशांक ते देदेस्पर जाले. आतां आपले ते मरणाक आशिल्ले परत. कित्याक त्या संवसारांत कितें जाय तें सकयल पळोवन तांणी जाल्लें आनी तांकां त्या संवसारांत जिवंक नाका आसलें. ते आवंडेले मरणाक. पूण हांगासर वखद सोदून जालां, वखद घेवन जालां, कोणायकी मरण ना. आतां कितें करचें? तांकां कोणायकी जियोंक नाका अशें भोगलें. देखून सुसायड करचें अटेम्प्ट जालें. वीख घेतलें पूण मरना जालें, दोरी घेतली मरना जालें. थोडे बिल्डिंगा वयर सोडले, 10 माळयाच्या वयर तो सकला उडले, तेन्नाय ते मरना जालें. जावंक पुरो तांकां कुडीक कितेंय बादाक जालें ताकाय वखदां आसलीं. आतां आमकां कितें मारेकार पिडा म्हूण भोगतात पळय, त्या पिडांक 150 वर्सां मुखार पावल्ल्या वेळार हांवें देखलें एक गुळी पावता, ती पिडा गूण जाता. पूण एक उडास आसूं त्या वेळार नवे पिडाय उब जाल्ले. कित्याक मनशापणान सुदारण केदां म्हणसर जायना. मनीस ह्या संवसारांत जीक आपणूंक शकना. देखून नवे पिडा, नवे समस्ये थंयसर आशिल्ले. देखून परत मनशान मरणाक आशे जैय पडलें पूण मरण मेळटें ना. आनी संवसारांत परत सोदनां सुरू जालीं. मरचें कशें? हें मरचें कशें म्हणल्यार वखदां सोदूंक सुरू जालीं. इतलें भयानक दृश्य म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें देखलें. तेन्ना म्हाका जाग जाली. वखद सोदून काडलें गी ह्या मुखार कितें जालें म्हाका कळीत ना. परत स्वप्नांत तें म्हाका पळोवंक मेळ्ळ्यार तुमचे वटूक हांव शेअर करतां. ह्या स्वप्नांत एक अपुर्बायेची गजल म्हज्या मोतीक गेली. तुमकांय ती वसत कोणना म्हणून तुमच्या कडेन हें शेअर केलें.